केसी सद्या गोंयान वाडटा, हजाराक तेका दिले, 700 क्रॉस जाले हजाराक तेका दिल्या, अशा परिस्थितीन तुमकां कितें दिसता? तुमी ट्युरिजम बेल्ट कसो सांबाळटा, तुमचे बेल्ट ट्युरिजम फुडें जर अशें ओपन उरलें, ट्युरिजम स्टार्ट केलें जाल्यार प्रॉब्लम जावपाक शकता, अशें परिस्थितीन गोवर्मेंटान कितें स्टँड घेवपाक जाय? आजच्या परिस्थितीन पयले सुवातेर गोवर्मेंटान सिरियस जावपाची गरज आसा. विशय एक 8 दिवसां पयलीं हांवेंनूच प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें की परिस्थिती आसा पळय ही बरी आसा, आनी हांव ही परिस्थिती खेचेर उलयलो न्हू. हांव देशाचे थॅली आसा पळय न्हू, ही हेचेर हांव त्या प्रेसान हांव उलयल्लो. म्हणजे कशें आसा की रिकवरी रेट आसा पळय न्हू, आनी रिकवरी रेट 49 जाली, 51 जाली, 55 जाली, आज पर्यंत 52 जाली. म्हणजे जाता, इफेक्टेड जाता आनी क्लियर जाता. हे त्या हिशेब म्हणजे आज सुरवातीत हे आसा 50% एबाव आसा पळय न्हू, हे लोक बरे जाता आनी वत आमी हे पळयता. पुणून हो देशभर आजुनूय तेच पळोवंक मेळटा की देशान आजून 50% लोक बरे जाता. पुणून ते प्रेस जाल्या नंतर गोंयान आज हे गोश्ट पळोवंक मेळोना. म्हणजे कशें ज्या पद्दतीन रिकवरी जावंक जाय पळय न्हू, ती रिकवरी जावंक ना. वो रेट आसा पळय तो, वो रेट आसा पळय न्हू, तो दिसान दीस वयर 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 वयता. वो हेचेर म्हाका दिसता आतां जर कंट्रोल करिना जायत जाल्यार हांव नकळो. हांव सदांच सिंधुदुर्गाचो रिपोर्ट वाचता आनी सिंधुदुर्गाचो रिपोर्ट एक मंजू लक्ष्मी म्हणून थंय IAS ऑफिसर आसा, तितली कलेक्टर. आनी सादारण ह्यो केशी जाताना गोंयान आनी सिंधुदुर्गान वांगडा स्टार्ट जाल्ल्यो आनी पयले दोनूय आमी ग्रीन झोन आसले. गोंय ग्रीन झोन आसलें आनी सिंधुदुर्गाय ग्रीन झोन आसलें. पुणून आज कशें आसा, हाडली हे सिंधुदुर्ग 200 पावले आनी 200 वचून आतां 50 पावले. आज हे आमचे सनातन प्रभात आसा तिची हेडलायन आसा की सिंधुदुर्गातून करोनाचा सफाया म्हणून रोखडे करतले आमी. आनी खरें म्हणजे थंय ती IAS ऑफिसर आसा पळय त्या पद्दतीन काम केलां. तशें गोंयची परिस्थिती काय आसा, गोंयान 200 आसले ते कमी जावंक ना. गोंयान 200 वरसून ते 800 पावले. म्हणजे कशें सरकार काम बरें करता. गोंयान एक गोश्ट गोंयान आसा म्हणजे एक सरकार म्हणून सरकाराकूय सगळ्या गोश्टींनी सरकार कितें करूंक शकता हो एक प्रश्न आसा. आनी ह्या हेतून जे जवळ जवळ 5000 सी फेरर जे येयले, ते सरकार म्हणजे कितें आसा, हे येद्या मोठ्या प्रमाणान जे लोक येयले पळय, ह्या लोकांचे सगळे हेच्या फाटल्यानूच आमची यंत्रणा चड भेसताली. म्हणजे ऑटोमॅटीक ते आमचे गोंयकार, तांकां आमी भायर घालूंक शकना. अशा पद्दतीचे हे सिंधुदुर्गान जालें ना, गोंयान हे प्रमाण आसा पळय हे मोठ्या प्रमाणान जाले. म्हणजे ते सी फेरर आनी सरकाराक ह्या सगळ्या लोकांची वेवस्था करची पडली. एके सायडीक काय आसा, सरकारांतले थोडे मंत्रीच आसा, ते हांगा नाका, थंय नाका, थंय नाका, अशें ना. ह्या परिस्थितीन सुद्दां मुख्यमंत्र्यान ह्या लोकांची वेवस्था करपाक लागून बऱ्या पद्दतीचे एफर्ट्स मुख्यमंत्र्यान घेतले. पूण कदाचीत तेका लागून हो जो आमचो आंकडो आसा पळय हो वाडत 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 चड गेलो. एक आमी सद्दां आंकडे ह्या दिसान कितें आसा, दुसऱ्यो गोश्टी पेपरान खबरो वाचपाक इंट्रेस्टूच ना, मनूच नासना. एकूच हे दिसता सकाळ फुडें पेपर तरुण भारत हातीन येयलो की फक्त ती ठेली आमी पळयता, देशभर कितें हें जालां आनी गोंयान आमचें कितें जालां, कितके लोक बाधीत जाल्या आनी कितके लोक भितरसून क्युअर जाले, पळोवन आमी हे हो आंकडो हे दिसान आमी पळयता. गोंयचें जें चित्र आसा पळय न्हू आनी महाराष्ट्राचें चित्र आसा फॉरगेट सिंधुदुर्ग. पूण महाराष्ट्रान ज्या पद्दतीन जे फुडें फुडें वयता पळय, तशें गोंयान जर जर फाल्यां आज आमी 800+ आसा, फाल्यां वांकडो आसा जर जर फाटल्या एक म्हयनोभर एका म्हयन्याभरान वांकडो आमी 1000 जर केले जायत जाल्यार
2000 जावपाक एक म्हयनो परत लागतो ना, त्या दिसानूच 2000 जातले, ह्या स्पिडीन वाडत जाले. म्हणून पळयता पूण आतां आमची आमी सरकाराची सारकी स्ट्रीक्ट हें हें आहा, सिरियस जावपाची गरज आहा. सरकारान जर लॉकडावन जर करूंक जाय जाल्यार करपाची गरज आहा, कांय हें ना. आज आमकां प्रश्न ना, कित्याक आज लॉकडावन करपाक एकदम बरें, कित्याक फाटलें जेन्ना लॉकडावन जालें तेन्ना कशें जालें, हें सडनली जालें आनी लोकांक तेची कांयच कल्पना कळ्ळी ना, आनी तेन्ना खरेंच अडचण जाली. कारण जवळ जवळ 150,000 ते 180,000 मायग्रंट लेबर आमचे कडेन आसले, आनी ह्या तेन्ना ते लॉकडावन करून ह्या मायग्रंट लेबराची जी वेवस्था आहा पळय ही वेवस्था कशी जावची हे सरकारच्या फुड्यान प्रश्न आसले. आनी तेन्ना सुद्दां कितें आहा, सरकार चड ह्या सगळ्या हांकां तांकां कडधान्य पावोवचें, तांकां सगळें मास्क पावोवचें, तांकां सॅनिटायझेशन पावोवचें, ह्या सगळ्या हितून सरकार चड बिजी उरलो. आज तोय प्रश्न ना. आज हे लोक आहा हांकां आमी ऑलरेडी गांवांत धाडले, ते गेले. आज अशें कितें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान, म्हाका दिसता सरकाराचे कितें आसतले ते भावना पळोवन, पूण सरकार जर तर एक 2 दीस सरकारान पयले सांगपाचे अरे बाबा तुमकां कितें जाय पळय ते एक म्हयन्याचो स्टॉक तुमी करून घेया, आपूण 1-2 दिसांनी लॉकडावन पूर्ण लॉकडावन आमी परत आमी एकदा 2 दा करया, एक तो एक्सरसायज करया. आनी ह्या एक्सरसायजांतसून आमकां कितें फ्रूट मेळटा पळय ते नक्कीच. म्हाका दिसता तर अशें केलें 15 दिसांचो लॉकडावन केलो आनी प्री प्लॅन, कोणाक टेन्शन ना, तूं तांदूळ एक पोतीभर हाडून थंय 15 दीस पेज निवळ काडून आमी काडया, कांय चिंता करपाची गरज पडली जाल्यार 15 दीस एक्सटेन्शन करया, पूण करपाची गरज आहा. आज लॉकडावन करपाची गरज आहा, कारण ज्या पद्दतीन दिसतालें की कमी जातलें कमी जातलें, हें दिसना. हें प्रकरण दिसान दीस वाडटा, हें शेवटी हांव सांगता म्हणून न्हू, हें रियलिटी सगळ्यांच्या फुडल्यान हें आहा. असो लॉकडावन करपाची गरज आहा, सिरियस.